नमस्कार, तुमका सगळ्यांक येवकार दिता। हाणें कार्यक्रमाक आमी सुरवात करता। आमी तरेतरेचीं फुलां, तांचो रंग, तांचो आकार पळोवन आमचें मन खूब प्रसन्न जाता। ती प्रसन्नता आमी आमची सराकूय दिवया। हांव मागतां आरती की ताणें येवन सराचो फुलां दिवन येवकार दिवचो। तशेंच हांव मागतां प्रतिक्षा बाय की ताणें येवन प्रमिला मॅडम आमी आमचें कसलें शुभक्रम काम करता आसतना दीप प्रज्वलीत करतात। म्हणटात की दीप ज्योती परब्रह्म, दीप ज्योती जनार्दन, दीपो मे हरतु पापम, दीप ज्योती नमोस्तुते। दीप हो मांगल्याचो प्रतीक मानता। हांव मागतां आमच्या कोर कमिटी वयर येवपाचें आनी तांणी आमचे सर आनी सो प्रमिला बरोबर दीप प्रज्वलीत करपाचे। सगळ्यांक थँक्यू। आतां हांव मागतां सो प्रमिला आमकां दोन शब्द सांगचे। हाजीर आसलेले आमचे प्रायम सेलीचे संपादक श्री संदीप केंद्रकर हांकां हांव येवकार दिता ह्या प्रोग्रामाक। संदीप सरान आमकां इतली फुडें हाडली की खरेंच मनापासून हांव तांचे आभार मानता। जेन्ना हांव आनी नंदिता फुडें सरली की आमी वास्को बायलां खातीर कितें तरी करचें, नंदिता म्हणलें कितें तरी करीत दिसता पूण आमकां कोणाचो साथ ना म्हणून, तेन्ना आमी जी आमची जी थोडी सिनियर आमी वळखतालीं तांकां म्हटलें की आमी कितें तरी करूंक सोदता ह्या वास्को बायलां खातीर, तुमी आमकां साथ दितात काय म्हणून। ती म्हणलें हय आमी रेडी आहात तुमकां दिवपाक, तुमी फुडें सरात आमी रेडी, तुमकां कितें जाय आमकां सांगात आमी आहात तुमच्या बरोबर म्हणून। आनी अशी करून आमी कमिटी फॉर्म केली आनी कमिटी फॉर्म करून आमी ना म्हटल्यार तीन आतां पर्यंत तीन प्रोग्राम केले आनी ते सगळे तिनूय प्रोग्राम आमचे यशस्वी जाले। ह्यातून श्रेय सगळ्यांक वयता आख्खे कोर कमिटीचे, जी आमची महिला सहेलीज आहात पळय तांकां, आनी श्रेय सगळोच आमच्या संदीप सराक। तांच्यांनी जर आमकां आयज ही स्टेज दिवंक नासलेली जाल्यार आमी आयज जगभर सगळ्यांक दिसपा नासलेली। खरेंच आभार मानता तेंचे मना पासून की तेंच्यांनी आमकां इतली फुडें हाडली म्हणून, आनी हाच्या फुडें ते आमकां अशें सपोर्ट करतले कसलेय कार्यक्रम करतकूच, हेंच हांव मनान दवरून तांकां थँक्यू म्हणटा। थँक्यू सर, तुमकां सगळ्या सहेलींकां हांव येवकार दिता। तुमी हांगासर येवन ह्या प्रोग्रामाक आमकां तेंको दिलो, तुमी नासलेली जाल्यार आमकां इतली फुडें येवपाक जावपा नासलेले, पूण तुमचो साथ तुमी आमकां दिलो दाखयली, ही प्रेम हो तुमचो दाखयलो आमकां म्हणून तुमकां मनापासून तुमचे हांव आभार व्यक्त करतां। आनी दर म्हयन्याक आमी एक प्रोग्राम करपाक हरकत ना अशें दिसता म्हाका, तुमकां कितें दिसता? आं करपाचो काय करपा ना म्हणून अशें असो प्रोग्राम जर म्हयन्या म्हयन्या केलो आमी एकामेकां बरोबर रावतली, आमची वळख जातली, आनी दुसरें म्हटल्यार आमी सोशलायज जातली, लोकां मदीं उलोवपाक कशें उलोवपाक जाय, कशी आमची जी कला आहा हांगा ती आमी दाखयतली, कळ्ळें? नाजाल्यार आमकां केन्ना चान्स पडपा ना आमची कला कितें आहा ती दाखोवपाक। आयज संदीप सरान आमकां ही स्टेज दिली म्हूण आमी आमची कला दाखोवपाक आमकां फावलें सारकें की ना? आं सो हांव मागता तुमचे कडेन की तुमचो साथ आमकां दियात। आतां पर्यंत इतलो दिलो, हाच्या फुडेंय तुमी दितली ही म्हाका हो म्हाका विश्वास आहा, आनी हीच अपेक्षा बाळगून हांव ही दोन उतरां सोंपयतां। देव बरें करूं। थँक्यू प्रमिला बाय। आतां हांव मागतां संदीप सरा कडेन की ताणें आमकां दोन उतरांनी मार्गदर्शन करचें आयच्या कार्यक्रमाक। प्रमिला बाय आनी तुमी सगळे,
तुमच्या भितरलोच एक मनीस आसा जाल्यार कोण तरी हांगा इन्चार्ज म्हणून आसा, कॉर्डिनेटर म्हणून आसा, ताका तुमी सपोर्ट करप गरजेचो आहा. तें चुकता जाल्यार तुमी सांगप गरजेचें आसा. पूण तो सपोर्ट जर मेळोन ग्रो जायना जाल्यार आमी ग्रो जावपाना. तुमी स्वता ग्रो जातले जाल्यार पयलीं स्वता ग्रो जावंक जाय, मागीर ऑटोमॅटीक ग्रूप ग्रो जाता. सो खंय तरी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी धरून करपाक जाय. जर तुमकां दिसता एक्स वाय झॅड प्रोग्राम ताणें प्लॅन केलो तो सक्सेसफूल जावपाक प्रॉब्लम आसा जाल्यार करनाका, फुडें सरनाका, तो प्रोग्राम फुडें 8 दीस दवर. पूण तो एकूच प्रोग्राम वील रीच टू एन्टायर गोवा लक्षांत दवरा. प्लॅटफॉर्म ते म्हणटा की हांवें दिलां हांवें दिलां, हांवें कांय घेवना. इट इज जस्ट अ प्लॅन जें कितें केल्लें तें एग्जिक्युशन तुमी करता. तें सांबाळप गरजेचें. ती बी घातली किंवां तें झाड बारीकशें रोप लायलें जाल्यार ताका उदक घालूंक ना आनी ताजें वेवस्थीत पळोवंक ना, तें थंय मरता. सो लावप गरजेचें मेन आसना. सो तुमचो जर ताका साथ मेळना जाल्यार तें व्हडलें जावप शक्य ना. टायम टू टायम ताका पाणी घालपाकूच जाय, वाल्टी लागली जाल्यार ताका काम करपाकूच जाय, सगळ्यो गजाली आसता न्हू. सो तुमचो जो मेरेन एंगेजमेंट ना, कार्यक्रमा पुरतें एंगेजमेंट दवरून कांयच फायदो ना. मिनिमम प्रमिला बाईन सांगले तशें एक म्हयन्याक एक कार्यक्रम जावप सामको गरजेचो. इट मे बी लो लेवल, व्हडलोच करूंक जाय असो ना आमकां. तुमच्या भितर सुद्दां तुमी केल्यार कार्यक्रम जाता, वी वील टेक इट ऑन द चॅनल. पण एकठांय येवप गरजेचें. इंटेन्शन कितें, म्हयन्याक एकदां तुमी एकठांय येवप गरजेचें. तें खंयच्याय निमित्तान आसूं, फुगडी म्हणा, वर्कशॉप म्हणा, किंवां तुमकां खंयचे लॅक्चर घेवपाक जाय कोणाचो तें म्हणा, पण एकठांय येवप गरजेचें. बारीकांतली बारीक इन्फॉर्मेशन घेवन हे प्रायम सहेली ग्रूप जे आमी केल्ले आसा, नॉट ओन्ली वास्को, ऑल ओवर गोवा देर इज अ ह्यूज पॉटेन्शियल. पण खंय तरी तें एकठांय येना. सगळ्यांक सेम प्रॉब्लम, हांगा सुद्दां तोच आसतलो. बायलां घरांतली भायरूच सरना, एकठांय येवपाक जाय, भायर सरपाक जाय. हो प्रॉब्लम आमी म्हणटा कितें, म्हयन्यांत एक दीस तुमी भायर सरपाक कित्याक प्रॉब्लम आहा. यू प्लॅन युअर सेल्फ, एक दीस यू कॅन इजिली थिंक. आपल्या खातीर एक दीस आपूण टायम दिवपाक शकना जाल्यार आनी कितें उरलें. वी आर नॉट आस्किंग आमच्या खातीर टायम दिया. तुमी तुमच्या खातीर एक दीस टायम काडा, एक दिसूय न्हू तो अर्दो दीस टायम काडा, आनी हांगा भरपूर मजा करूं नजा, आनी कांयच ना. वी आर नॉट आस्किंग एनिथींग एल्स. सो तशेंच चालू उरोनी, बट लेट अस ग्रो समवेर टू रीच समवेर. हें सेकेंड वर्स जें आतां वास्कोचें प्रायम सर्विसीचें आहा, आनी आय होप दॅट यू ऑल वील सपोर्ट हर. सपोर्ट करतात तुमी आतां, पण आनीकूय मातशें इंट्रस्ट घेयात, जेणे करून तो चड स्टेबलायज आसून की कार्यक्रम खंयच्याय टायमार आमी अनाउंस केले जाल्यार यू आर रेडी टू एक्झिक्यूट. सो त्या लेवलार सपोर्ट जाय, तितलेंच मागता. आनी आयज ह्यो कार्यक्रम सगळो प्रायम सेवीच्या कमिटीन प्लस मेंबर्सान बरे तरेन घडून हाडलो, आनी आतां फुडलो कार्यक्रम हळदी कुंकूचो आसात, सगळे कडेन हें चालू आसा. तुमी हें एन्जॉय करा, जें कितें करतात तें मनांतल्यान करा, एन्जॉय करा. फॉर्मेलिटी म्हणून करनाकात, जे मेंबर आहा तुमकां स्वता पयलीं प्रावड दिसून की आपूण मेंबर आसा, आनी तें ऑटोमॅटीक मागीर भितरल्यान स्टार्ट जातलें, आनी यू वील गीव ऑटोमॅटिकली आउटपूट ऑफ इट. डेफिनेटली आय नो दॅट एवरी इंडिविज्युअल हॅज अ पॉटेन्शियल. सगळ्यांक तकली आहा आमकां, सगळ्यांक पॉटेन्शियल आहा, सगळ्यांक सगळें मॅच्युरिटी कळटा. रायट टायमार रायट गजाल आमी वापरपाक जाय, इतलेंच. एन्ड यू ऑल आर कॅपेबल टू डू इट. सो अशीच आशा वळखता, आनी हो कार्यक्रम फुडें वाडटलो. प्रायम सहेली वास्को ऑल ओवर गोवा पावतलो, आनी दीस ग्रूप वील बी द एग्जाम्पल फॉर ऑल अदर ग्रुप्स. अशें म्हणटा की फुडलो कार्यक्रम बरो जातलो. बेस्ट ऑफ लक. थँक्यू वेरी मच. थँक्यू सर, तुमी कितें आमकां सांगलां तें आमी फॉलोअप करतली. आतां आमी हांगा आमच्या 3 महिलांक फेलिसिटेट करतली, तांचो सन्मान करतली, जी आमच्या बरोबर स्टार्टींग पासून आसा. तांच्यांनी आमकां खूब हातभार लायलो आसा ह्या प्रोग्रामाक, आनी अजून पर्यंत ती आमकां साथ दितात. आनी आमच्या संदीप सरा कडेन हांव मागतां की तांच्यांनी तांकां मान दिवचो. पयलें आपयतां हांव सुरेखा सातार्डेकर. सो सुरेखा सातार्डेकर. दुसरी आसा सो शैलजा असोलकर. सरांक तुमकां नमस्कार. आयज हो आमचो प्रायम चॅनल जो आसा न्हू, तो सगळे गोंयभर प्रसार जाल्लो आसा. सगळ्या ह्या प्रायम चॅनलाच्या माध्यमासून सगळ्यांची बायलांची कला सगळे आख्खे गोंयभर लोक पळयता. आयज आमकां प्रायम चॅनलान प्लॅटफॉर्म दिला म्हणून आयज सगळें तुमी तुमच्या आंगांतली जी कला गूण आसा ती तुमी प्रायम चॅनलाच्या माध्यमासून सादर करून सगळे गोंयभर लोक तुमची तोखणाय करता. त्या खातीर आयज हांव प्रायम चॅनलाक चडान चड आमच्या प्रायम सेरीच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा, आनी हो आमकां सन्मान केल्ल्या बद्दल तुमी देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.
रमा भोसले. आता माचे वेलो फॉर्मल प्रोग्राम सोपिल आसा. हांव मागता दिव्याक ताणी येवन आभार प्रदर्शन करचें. नमस्कार, हांव सौ दिव्या दयानंद खाजनेकर उलयतां. सगळ्यांत पयलीं हांव प्रायम चॅनलाचे ते वेळात वेळ काडून आमच्या बायलां खातीर प्रोग्राम घेवन येतात म्हणून हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें म्हणजे ही स्टेज पर्फॉमन्स करपाक आमकां दिल्या त्या नगरपालिकेचे बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी सगळीं ह्या प्रोग्रामाक आयली म्हणून हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे म्हाजे दोन शब्द आयकले म्हणून हांव तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. सुषमा एंड ग्रुप एक डांस करपाचो आसा.
सगळ्यांक हांव सुरेखा सातार्डेकर तुमच्या सगळ्यांचे काळजांतल्यान मायोगाचे अवकाश दिता. आयज तुमची प्रायम टी व्ही तुमच्या खातीर तरेकवार कार्यावळी राबयतात आनी प्रायम सहलीच्या माध्यमातून जी बायलां घरान आसतात चूल आनी मूल म्हणजे सकाळी उठ्ठा पळय ती आमी कामाक लागता पळय रात्री न्हिदा पर्यंत आमी काम करता आनी आमकां दुसरें कांय नासता त्या खातीर ही स्पेशल अशी प्रायम टी व्ही आमच्या खातीर कार्यावळ राबयता. ताका लागून आयज तुमच्या आंगान कितें कला आहा ती हांगा दाखोवपाचो तुमकां हांव सगळ्यांक हे दिल्लें आसा. तेन्ना आयज ह्यो कार्यावळ वास्को प्रायम सहलीच्या महिलांनी आयोजीत केल्लो आसा आनी वास्कोच्या जनता वाचनालय मंदिरान हो आयोजीत केल्लो आसा तेजो आमी पुरेपूर आस्वाद घेवपाचो. हो कार्यक्रम फक्त 2 वरांचो आसा तेन्ना 2 वरां आमी सगळे विसरुया आनी आमच्या मदींच आमी खेळुया नाचुया आनी गावुया आनी तेजो पुरेपूर आस्वाद घेवया. पयली गेम आसा टिश्यू पेपराची तितून 2 बायलां आसलेली आनी ती एके बायलेन उबें रावपाचें दुसरे बायलेन टिश्यू सकयल्यान वयर असो रॅप करपाचो साडये भशेन आनी तो हांगा पालवा भशेन करपाचो. पयली कोण करता पळय तितून 2 मिनटां तुमकां मेळटली आनी 2 प्रायज आसतले. 1, 2, 3 Thank you.
पासिंग द बॉल तेका 20 बायलां अशी उभी रावतली आणि पहिली बायल आसा ती वयल्यान बॉल दितली तिचे कडल्यान तो रायट हँडान बॉल येतलो आणि तिने तो मागीर परत वयल्यान तिसऱ्या बायले कडेन दिवपाचो आणि ती बायल मागीर लेफ्टान दितली आणि तिने मागीर परत तकले वयल्यान दिवपाचो अशी ही गेम आसा आणि म्युजिक चालू आसतले आणि जेव्हा म्युजिक थांबता त्याच्या हातीन तो बॉल आसतलो पण ती बायल आउट जातली.
तुझी पण पण डोळे माझे गेले दुपण दिस सरन रात आली सूर्यान घडी मली दिस सरन रात आली सूर्यान घडी मली चंद्राच्या चांद्यान कशी भुई नावली चांद्याच्या चांद्यान कशी भुई नावली वाट तुझी पण पण डोळे माझे आले दुपण आणि हे माझी गाणी आयात म्हटलं ती आमची मम्मी हे बरेल्ले खरं म्हटल्या आणि ल्हान असताना ती आमचं सदाच हे गाणी म्हणून चालायताली ते म्हाका अजून सुद्धा याद असा थँक्यू Try the side, you're done.
कल्याणी गाणे प्रमिला किती तरी करिया न या वास्तव बायला खाते आणि ले करिया आयशा आम्ही आता म्हणले बैठी तुकाचे एक प्रोग्राम करपाचं ठरवला आणि त्याच्या उपरांत ते म्हाका फोन करून विचारपा लागले किती करता कसो असा तुझो फ्लो किती करतले बीन ते तिने इतकी मेहनत घेतली आणि त्याका लागून आवय मातशे एक्सायटेड झाले चल किती तरी करिया म्हणून सो हांव मागता आयशाकडे स्टेजीचेर येवचें आणि हो मान सम्मान जो आम्ही त्याका दिला तो एक्सेप्ट करचो म्हणून तेणे आमच्याकडे